सध्या आसा आमी मांडवीच्या सकल मांडवी ब्रिजाच्या सकल तुम्ही पळोवू शकता हांगा एक कोस्टल पुलीस आसताले पयलीं आनी एक अजुनूय आसा दिसता म्हाका थंय आउटपोस्ट आसा. आनी दुसरें म्हटल्यार ही एक बोट आसा तेंची ती वर्साचे 12 म्हयने हे करता अंडर रिपेर आसता अशें थळावे लोक म्हणटा. बट हांगा पळोवपाक शकता थंयचे कोस्टल पुलिसां कडेन एकूय असो धोको ना जंय तेंच्यांनी बोटी दवरूं शकता या कितें दवरूं शकता. आदीं हो धोको आसतालो हांगा, बट आतां पळोवपाक गेल्यार तें प्रायवेटायजेशन केलां आनी तें आनीक कोणाक दिलेलें आसा. सो आतां हांगा तेंच्या कडेन कोस्टल पुलिसा कडेन एकूय धोको ना जंय थंय तेंच्यांनी बोटी दवरूं शकता हें करूं शकता. आज जी घटना घडली जे एक्सिडेंटली जो कोण पडलो आनी त्याची जेन्ना पडल्या उपरांत त्यांनी हेल्पाक खूब हें केलें, जेन्ना तेंच्या कडेन वाचोवपा खातीर कोस्टला कडेन एकूय बोट ना जी ते वचून वाचूं शकताली. तांकां दुसऱ्या कडल्यान बोटी मागून वाचोवपाचे प्रयत्न करतात ते. बट अशें सरकारान हेचेर गंभीर विशय म्हणून हो सरकारान कितें तरी विशय कितें तरी हेचेर करचें, कितें तरी काडचे उपाय जे कोस्टल पुलिसाक हांगा खूब गरज आसा. कोस्टल पुलिसूय गरज आसा हांगा, जशें खूब एक्टीव मनीस आसूंक जाय. जशें पुलीस कोण वयल्यान पडलो बिडलो जाल्यार ताका ते वाचूं शकतले रॅपिडली. सो आतां ते जो मनीस पडलो तो वाचूं शकतालो, बट अशे थळावे लोक म्हणटाले. बट कोस्टला कडेन बोटी ना, जेन्ना अरेंज करीसर तो मनीस 3-4दा वयर सकयल येयलो आनी त्याच्या उपरांत तो गेलो. आनी दुर्दैवानी आयज कोणूच गरोवपी जशे पॅडार बसून जे ब्रिजाच्या पॅडार बसून थोडे लोक गरयताले आदीं, आनी आतां ह्या दिसांनी कोण दिश्टी पडोंक ना. बट आतां पळोवपाक गेल्यार तो तेंच्यांनी आदीं खूब वाचयलेलें आसा लोकांक जे पॅडार बसून जे गरोवपी आसता तेंचे कडेन बोटी व्हडे आसताले, कोणी उडी मारले जाल्यार ते वाचयताले. आनी आतां आमी आयज दुर्दैवाने कोण नाशिल्लो थंय. आनी दुसरें म्हटल्यार आयज कोस्टल पुलिसांचे जेन्ना कोस्टल पुलीस आयले आनी रेस्क्यू ऑपरेशन चालू जालो जाल्यार ते पर्यंत तो मनीस थंयच्यान बुडोवन गायब जालो. आनी आजुनी सर्च ऑपरेशन चालू आसा. पळोवया आतां केन्ना पर्यंत हो सर्च ऑपरेशन चालू जातले. तरी गव्हर्मेंटान हेचेर सरकारान हेचेर खूब गंभीर विशय म्हणून एक हांगा बोट दवरची, हांगा एक्टीव पुलीस दवरचे आनी सदांच अलर्ट रावचे. कारण ह्या ब्रिजाचेर सदांच कितें ना कितें घटना घडटात. कित्याक आमी पळयता म्हयन्याच्या म्हयन्याक कोण पडटा, नाजाल्यार 8 दिसान कोण पडटा, कोण उडी मारता, कोण सुसायड करता. सो तांकां वाचोवपा खातीर हांगा पुलीस कोस्टल पुलीस दवरचे अशें आमकां दिसता.